नमस्कार. GMCन जे प्रकरण जालें आनी त्या प्रकरणाचेर वेगवेगळ्या समाज माध्यमांचेर ज्यो प्रतिक्रिया येता त्या प्रतिक्रियेचेर एकूच उलोवपाक सोदता की गोंय राज्या भितर जनसामान्य गरीब लोक ज्यो स्टँडर्ड हेल्थ फॅसिलिटीज एक्सेस करपाक शकता ते फक्त आनी फक्त मंत्र्याच्या सातत्यान केल्ल्या प्रयत्ना खातीर आज अख्ख्या भारत देशान गोवा हेल्थ रोल मॉडल आनी कालच आमी पळयला की सगळ्यान नंबर 1 ऑल इंडियान हेल्थ डिपार्टमेंट जें काम करता तें काम फक्त आनी फक्त गोंय राज्यान चल्लां आसा. तें बेश्टेच जायना कारण तेज्या फाटल्यान सातत्यान प्रयत्न चालू आसा. आज आमी पळोवपाक गेल्यार रिवोल्युशनरी स्टेप ह्या डिपार्टमेंटान चल्ल्या. तेजो दृश्टिकोण एकच की फक्त आनी फक्त जे गरीब लोक आसा अंत्योदय तत्वाचे जे लोक आसा तांकां बऱ्या पद्दतीच्यो फॅसिलिटीज गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी उपलब्ध जावच्यो. कारण ते प्रायवेट हॉस्पिटलांनी वचून किंवा इतर मुंबय सारक्या बेंगलोर सारक्या वचून स्टँडर्ड हॉस्पिटलांनी ते पयशे खर्च करपाक इतले गरीब लोकां मदीं तांक नासता. तीच स्टँडर्ड आनी तीच क्वॉलिटी ऑफ हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर क्वॉलिटी ऑफ हेल्थ फॅसिलिटीज अवेलेबल आयज GMC आनी इतर हॉस्पिटलांनी गव्हर्मेंटाच्या हॉस्पिटलांनी जर उपलब्ध जाता तेन्नी फक्त आनी फक्त विश्वजीत राणेंच्या प्रयत्ना खातीर जाता. काही लोक हे जे कितें जालां तें आपलें राजकारण जेंकां कांय पडोन गेल्ले नासले ते आज उबे जाल्ले आनी ते आपलें पॉलिटिकल हें साध्य करपाक लागले. पण आमी दोनी बाजूनी विशय म्हणपाक जाय. रिएक्शन येयलें कित्याक कारण एक गरीब जी बायल जी आसा एक जाणटी बायल तिका चलपाक जायना GMC हॉस्पिटलान गेली तिका कितें तरी म्हळ्यार त्या जो कोण कन्सर्न डॉक्टर आसा तेणी कितें केलें एक स्वाभावीक सेन्सिटीव मनशाक जर एक ओल्ड लेडीची जर कंप्लेंट जर येता आनी तिका खरेंच मदतीची जर गरज आसा आनी जो कोण करिना म्हणून अशी जर कंप्लेंट आयली जाल्यार एक सेन्सिटीव मनीस जो आसा तो एकंदरीत आपल्या खात्यान अशें जाता म्हणून ताका मातसो तरी राग येवप हें स्वाभावीक आसा. कारण तेजें इंटेंशन हें आनी इमोशन हें सामकें क्लियर आशिल्लें की आपल्या म्हणजे ज्या खात्यान तो सांबाळटा तें खातें गरीब आनी अंत्योदय तत्वाच्या लोकांक ज्यो फॅसिलिटीज आनी तांकां मदत करपाक जाय. आनी अशा पद्दतीच्यान जेन्ना तेजे कडेन कंप्लेंट येता आनी हें रिएक्शन जरी मातशें हार्श असलें तरी पण तें एक इंटेंशन तेजें इंटेंशन जें आशिल्लें तें सामकें क्लियर कट आशिल्लें. तें म्हणल्यार गरीब लोकांक कसल्याच पद्दतीचो त्रास जावपाक जायना आनी ह्याच दृश्टिकोणाच्यान आरोग्य मंत्री सातत्यान काम करता. ह्यो विशय आमकां आयज समजून घेवपाची गरज आसा. काही लोक बेश्टेच कितेंय उलयतात फ्रस्ट्रेशन म्हणटा हें म्हणटा तें म्हणटा पण फ्रस्ट्रेशन कित्याक आयलें कारण एक जर सामान्य व्यक्ती जर हॉस्पिटलान गेलो तातूंतल्यान तो बरो ना ताका दुखापत जाल्या ताका चलपाक जायना हें जायना आनी त्या ज्या हितून वचोन ताका जर मदत मेळना जाल्यार ही कोणाकूय एक बाब जी आसा ती मातशी खटकतलीच. आनी ह्या दृश्टिकोणांच्यान तेंचें इंटेंशन जें आसलें की फक्त तीच न्ही की आमी पळयलां की पुअर पीपल म्हणटात ते गरिबां खातीर खंयच्या कोणीय GMCचे दारां ही सदांच ओपन आसता आनी अशी जर कंप्लेंट येयली जाल्यार मातशें तांकां तें खटकलें म्हणुनूच हें रिएक्शन येयलें. हें आमी सगळ्यांनी समजून घेवपाची गरज आसा आनी अशा पद्दतीचे जे लोक उलयतात न्ही तांकां बी हो विशय समजून घेवपाची गरज आसा. धन्यवाद.